काही दीस जाले झेडपी इलेक्शनाच्या निमतान सगळी गोयची जनता म्हाका दिसता उत्सुकतायेन राविल्ली की ऑपोजिशन पार्टीज ज्यो आसा त्यो एकठांय येवन हें लढचें अशें एक लोकांचो सेंटिमेंट जाला. म्हाका दिसता अखेर आज जेन्ना नॉमिनेशन फायलिंगाचो लास्ट दीस जाला तेन्ना टुडे वी आर अनाउन्सिंग दॅट काँग्रेस आणि गोवा फॉरवर्ड जे 2022चे प्री पोल अलायन्स पार्टनर आशिल्ले and we are going ahead in these ZP elections with a certain seat sharing formula. Congress party तर्फे I will tell you all की कुंचे सीट आम्ही लढता. Then I would request Dr. Vijay Sardesai to brief on his party seats where they are fighting. And there are certain seats where as a political strategy आम्ही काही इंडिव्हिज्युअल who are strong आणि ज्यातून जिखपाची शक्यता आसा अशें आमी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी करून सर्टन प्लेसीस वी आर बॅकिंग सम इंडिव्हिज्युअल इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट्स. नॉर्थ गोवान वी हॅव filed nomination at 19 places and South Goa Congress Party has filed nomination at 17 places. So altogether we have fielded 36 candidates out of 50. There are about 9 constituencies, 5 in North Goa, 4 in South Goa, where Goa Forward are fighting those seats. So I will briefly go through the seats name. In North Goa, we have put candidates at Arambol, Morji, Shioli, Aldona, Sirsai, Anjuna, Kalangut, Sukur, Reshmagos, Penna de France, Santa Cruz, Taligaon, Chimbel, Korlip, St. Lawrence, Pae, Honda, Keri and Nagargaon. South Goan, out of the 25 seats, we have filled nominations at Usgaon, Ganje, Kurti, Bori, Nuve, Kolva, Velle, Banavle, Davarli, Girdoli, Kurtori, Naveli, Savate, Shelde, Barshe, Khola, Sankwad and Kortali. These are the seats where Congress party will fight. 9 seats are of Goa Forward where they will fight. So altogether 36 plus 9, 43, 45 candidates we have filled out of the 50 seats, and in balance jasa there we are supporting the individual candidates as a political strategy. I would request Vijay Sardesai to brief on which seats they are fighting and नॉर्थ गोवान आतांच बाब अमित पाटकरान सांगला ते भशेन आमी 5 सीट कॉन्टेस्ट करतात. मोर्जी, धारगड, कोल्ली, तारापूर सरवड आणि मई. आणि साऊथ गोवान शिरोडा, राय, रिवणा आणि पैंगीणी हे आमचे 9 सीट. आता बेसिकली गोंयचे जनतेक जाय की सगळे एक जावन जोडुचे आमी. सो एकवटान बीजेपीक वडोवया अशें एक सेंटिमेंट आसा आनी हो सेंटिमेंटाक मान दिवन आमी आमचे एलायन्स जे 2022चे पयलीं आशिल्ले ते आमी कंटिन्यू केले. हे एलायन्सान आमी दुसऱ्यांकूय भाग करचे आनी एलायन्स व्हडलें करचें, बिगर ऑर ग्रँडर एलायन्स हें करपाचो इनिशियल विचार आशिल्लो. पूण हो विचार काही कारणां खातीर जी तुमकांय कारणां खबर आसा ते कारणां खातीर हो विचार म्हणल्यार हाजो रिजल्ट येवपाक जालो ना. म्हणल्यार एक ग्रँड अलायन्स जे करूंक सोदताले तें जालें ना. आतां तें जालें ना आनी आमचेय बी दोनूय पक्षांतले तशें सारकें कन्सेन्सस सगळ्या कडेन जावंक पावूंक ना. हो एक कारणा खातीर जावंक पावूंक ना आसत की आमी जे लिडरा कडच्यान
आमी काँग्रेस पार्टी कडेन कोऑर्डिनेट करताले तांणी आपले केडराक सेन्सिटायज करूंक टायम घेतलो ना वो तितलो लक्ष दिलें ना आनी ताजे खातीर तांचे केडर थोडे कडेन आमचे बरोबर कोऑर्डिनेट करूंक शकले ना पूण थंय लोकल डिस्टर्बन्स आसा ह्या कारणा खातीर सगळे घराकूच उजो लावप अशें जावंक जायना म्हणजे हुंदराच्या रागान घराक उजो घालप म्हणटा पळय तें जावंक जायना म्हणून आमी तातले भितर 2 जाग्यांनी आमी आनी ते एक फ्रेंडली फायट जाता तो फ्रेंडली फायट म्हणल्यार तुमी म्हणटले हें कितें काय म्हणून पूण गोंयांत खूब गोश्टी नव्यो जातात आनी तुमकांय बी आतां समज घेवंक जाय ह्यो नव्यो गोश्टी जावपाक पयर बिहाराच्या इलेक्शनांनी फ्रेंडली फायट म्हणटी वस्त जाल्ली आहा म्हणल्यार यू हॅव टू अंडरस्टँड दॅट दीज आर 2 डिफरंट पार्टीज 2 different set of cadre and everybody has their expectations and aspirations. Sometimes we at the local or central level are unable to come to terms with making the local unit accept, and as a result of which there is this thing in which we have to hold the local unit together as also fight without hurting each other. अशें कितें तरी एक नवेच प्रक्रिया जाता ती दोनूच कडेन जाल्ली आहा वी आर कॉन्फिडंट दॅट द पीपल वील सी द नीड टू थ्रो द बीजेपी आउट आतां जालां कितें हांगा की बीजेपीच्या ह्या दिसांनी जाता ते भशेन तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 25 जाणांक हुलपोवन मारप बिगिनींग ऑफ द क्रिसमस सिजन हें केन्नाच अनप्रेसिडेंटेड अशें केन्ना जावंक ना हें एक इल्लिगल बारान जाल्लें आहा हे इल्लिगल बार चलताले मायकल लोबो म्हणटा करप्शना खातीर हे करप्शन करता कोण MLA बीजेपीचो पंचायत बीजेपीची गव्हर्मेंट बीजेपीचो सेंट्रल गव्हर्मेंट बीजेपीचो सगळीं इंजिनां ती डबल इंजीन मिनी 4 इंजिनां जालीं सगळीं 4 इंजिनां एक पक्षाची करप्शन कोण करता 50 वर्सां पयलीं काँग्रेस काय नेरून केन्ना अशें सांगूंक जायना काल हांव एक खंयच्या हाजेर आशिल्लो चॅनल मिडिया चॅनल तातूंत ती म्हणटा 50 साल क्या किया कळ्ळें तुका सो असल्यो आतां खबरो जाल्या सो हें सगळें जाता स्थानीक सरकाराची अकाउंटेबिलिटी गेल्या पयशे लांच घेवन असले क्लब चलयतात आनी मुखेलमंत्र्यान जर खरेंच हाजो खरो आढावो घेतलो जाल्यार मुखेलमंत्र्याक म्हजो क्लब स्कीम सोडून आनी पर्याय ना कित्याक हे सगळे क्लबांनी बीजेपीचे लिडर इनवॉल्ड आहात हे सगळे क्लब जे इल्लिगली चलता हे तांचे पॉलिटिकल पेट्रोनेजा खातीर आनी हफ्ते घेवन हे क्लब चलयतात हे आज गोंयांत एक जाता म्हळ्यार गोंयकार असुरक्षीत आहा गोंयचे तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळूंक जाय आशिल्ल्यो त्यो नोकऱ्यो विकतात हाजेर FIR जाल्या हातूंत मंत्री इनवॉल्ड आहा म्हणून मनीस सांगतात गव्हर्मेंटूय एक्सेप्ट करता परिस्थिती पळय तूं हांगा म्हणल्यार गोंयचे फुडले पिळगेक फुडार ना आसा तांकां सुरक्षा ना आनी अशें हातूंत सगळ्यांक दिसता की गोंय जें आशिल्लें हो विकास म्हणून जो हांणी हाडला ते विकासान गोंयचो इबाड जाला गोंय आशिल्लेंच तें गोंय करुया म्हणून सो टू मेक गोवा अगेन वी हॅव रिन्यूड अवर अलायन्स which was there before the assembly elections. So we have been together even in the Lok Sabha elections and we are continuing with it. We would have been happy if people would have seen reason and seen to it that this alliance would have become a grand opposition alliance. But it is unfortunately not the case. We expected people to understand and respect the local sentiment. But somehow this sentiment has not been respected. And people have decided to say attack each other rather than attacking the BJP. And this, I think, will be identified, pointed out by the people of Goa. आनी गोंयची जनता सुसंस्कृत हुशार जनता जें कितें करूंक जाय तें करतली हें म्हाका खात्री आहा आनी म्हाका दिसता की आमी एक पर्याय तांकां एक फुडें दिला जिल्हा इलेक्शनाक तुमी म्हणटले की हातूंत व्हडलें कितें जातलें हातूंत क्लब कशें बंद जातले इल्लिगल ही काय पावर जिल्ला कडेन ना सो आमचो असो प्रस्ताव आहा की आमचे हेच अलायन्स फुडें गेले आनी आमी सरकार जर केलो जाल्यार आमी RDAचो डिपार्टमेंट जो आहा RDA डिपार्टमेंटान जें कितें येता वो RDA डिपार्टमेंटूच बरखास्त करून
ह्यो पावर आमी जिल्ल्याक दितलो. हांव बीजेपीक आनी दोनूय पक्ष जे उबे रावतात तांकां चॅलेंज करता, तांचे कडेन प्रस्ताव कितें आहा, तांचे कडेन अशें कितें जिल्ला इलेक्शनाक जे जिल्लाक एम्पावर करपाचें आनी 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट एम्पावर करपाचो अशें कितें प्रस्ताव आहा. हांव तुका आय एम नॉट गोईंग इन टू द निटी ग्रिटी, आय एम जस्ट टेलिंग यू सिंपल कोंकणी भाशेन सादे मनशाक समजता तें. RDA डिपार्टमेंट जो आहा ताज्यो पावर काडून RDA डिपार्टमेंटूच बरखास्त करून आमी जिल्ल्याक दितले. बीजेपी कितें दितली, बीजेपी एक बिल्डींग बांदतली, जिल्ला कितें तें घर, आनी तातूंत 5% कमिशन घातलो मंत्री. हे तांचे विचार, हे आमचे विचार. सो आमी वी रियली वॉन्ट टू एम्पावर द थर्ड टायर ऑफ डेमोक्रेसी, which was initially done by ex-Prime Minister Rajiv Gandhi under the 73rd Constitutional Amendment, and we are committed to it. तुम्ही दोन्ही पार्टी वांगडा येता बीजेपी भायर मारपाक, हय. पण दोगूय जाण 2 सिटीर कंटेस्ट करतले जाल्यार तुम्ही अशें म्हटलें की फ्रेंडली पॉसिबल आहा बीजेपी भायर मारपाक अशें. बीजेपीकूय चान्स पडटलो. रिझल्ट ज्या दिसा येतलो पळय त्या दिसा तुका हांव हें दिता, पार्टी दिता. ती पार्टी कॉफी पिवया काय एक पेग मारया आमी डिसायड करुया. हांव तुका गॅरंटी दिता की गोंयकार आनी चड करून व्हडले गोंयचे गोंयकार, ते व्हडले गोंयचे मरे, ते सांत तिस्तेव आहा ते सामके क्रांतिकारी, तांकां वॉरियर म्हणटात, ओरिजिनल वॉरियर्स हू रेजिस्टेड द पोर्चुगीज ऑक्युपेशन. ते मनशा कडच्यान जर आमकां स्वाभिमान दिसना जाल्यार खंयच्यान दिसतलो. आनी थंय बी आय एम कॉन्फिडंट दॅट आयदर ऑफ अस वील विन, नॉट द बीजेपी, एंड आफ्टर दॅट वी वील सेलिब्रेट. पूण तो खोर्ले ऑलरेडी जो बीजेपीचो झेडपी जो कॅन्डिडेट आसा तो ऑलरेडी थंय झेडपी एक फावट जाला, तरी तुमी थंयसर हे करपा जर सोदता जाल्यार कशें कितें? झेडपी जाला म्हण ताजे बापायन विकतें घेतलो, ताजे बापायन ताका झेडपी केलो. आतां ताजो बापूय कोण? ताजो बापूय युनियन मिनिस्टर, खंयच्या पक्षान आहा, जगांतलो सगळ्यात व्हडलो पक्ष, तळागळांतल्यान लोक आशिल्लो पक्ष. तातूंत आनी कोण मेळना आपल्या चल्याक सोडून. 15 वर्सां पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक मोहीम स्टार्ट केल्ली फॅमिली राज्याच्या अगेन्स्ट. हांव तेन्ना काँग्रेस पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आहा आनी काँग्रेसींतल्यो 4 फॅमिली गोंयाक वाटे घालून खावंक सोदता हें गोंयचे जनतेचे तकलेन घालें आनी एक परिवर्तन यात्रा म्हणून सुरवात केली. जातूंत सगळे समाज, गोंयचो बारीक समाज, क्रिस्तांव समाज, मायनॉरिटी सगळे बरोबर ताका ताणें साथ दिलो आनी तेन्ना बीजेपी पावरान आयली. आतां 2027 15 वर्सां जातलीं हाका. सो एक तुमी तकलेंत धरात, 13 तारखेक जेन्ना मनोहर पर्रीकाराक आर्गां दिवपाक सरकार वतलो ताजे हाजेर समाधीचेर, तेन्ना ताणें उत्तर दिवंक जाय की युनियन मिनिस्टर आपल्या चल्याक घालता, गोंयचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आपल्या चलयेक घालता, आमदार ताका सपोर्ट करता तो आंतोन वाज ताचे बायलेक घालता. सो लोक गेले खंय? सो तुमी जर वाटे घालून गोंय खावंक सोदना जाल्यार तुमी कितें करता? सो ताजे म्हजें उत्तर तुका खोर्लेच्या हातून की हें खोर्लेच्यान दिश्टी पडूंक लागतलें की हें गोंय म्हणटा तें कोणाचे बापायचें बेस न्ही, हें गोंय म्हणटा तें गोंयकारांचें. आनी स्वाभिमानी गोंयकारांनी दाखोवपाची गरज आहा की गोंय म्हणटा तें गोंयकाराचें आनी तें वचून एक सर्वसामान्य गोंयकाराचें, आनी तें दाखयतलें ही म्हाका खात्री. पूण तुमकां दिसना एकल्यान तरी थिंगा एक सीट सोडपाचें आसलें आनी दुसरें सीट घेवपाचें अशें दिसना तुमकां? दिसता म्हाका, सामकें दिसता. आय एग्री वीथ यू फुल्ली. बट राजकारणान 2 चॉयसीस असतात केन्ना केन्ना, द बेस्ट ऑप्शन अँड द नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन. वॉट इज द बेस्ट ऑप्शन? वी आर सिटींग हियर फॉर द बेस्ट ऑप्शन. In those 2 cases, the next best option had to be taken. कळ्ळें तुका न्ही? अदरवायज कितें जावपाचें? हे 2 कारणां खातीर, हे 2 मतदारसंघां जिल्हा परिशद सेगमेंटा खातीर आमी अलायन्साक उजो पेटोवन उडोवपाचें काबार. ओ दिल्ली वचपाचें फ्लायटीन, ताणें पाटकारान वचपाचें कोणाक घेवन फोटो मारपाचो आनी घालपाचो, आनी हांवें कोणाक ते घेवन वचपाचो ते दुर्गादास कामतीक, आनी गेले आमी वता म्हणजे खंय. अशें करून तें अशें जाता. अरे गोंयची जनता आमकां पळयता. काल आमचो हो तो कोण रे, आमचो वासंती राजदीप, ताणें घालाचें पळय मरे. तो म्हणटा की तुमचे इगोज मदीं हाडूं नाका.
आमी जे पळयला पळय ह्या दिसांनी ते इगोच पळयले आमी चड. ते इगो म्हणटा ते कितें, आतां हांव पाटकारा परत सिनियर वर्सांनी, पूण तो सिनियर एलायन्सान हांव तुमकां इतले दीस सांगीत आहा की एलायन्स डिक्लेअर करूंक जाय काँग्रेस पार्टी. काँग्रेस हो सिनियर पार्टनर. म्हजी इनिशियल तजवीज अशी आशिल्ली की 10 सीट आमी मागचे तेंचे कडेन. आमी तेन्ना 9 सीट घेतल्या. 10 सीट रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन घेवचे आनी 30 सीट तांणी कॉन्टेस्ट करची. आनी तातूंत 50% स्ट्रायक रेट घेवन आमी दोनूय गोंयचे जिल्ला आमच्या हातान घेवचे. तातूंत देवान जे कितें केलां, कोणें कितें केलां, जे करप्शनान केलां आनी देवान एक्सपोज केलां, अश्यो खूब वस्तू आसा. तातूंत गोंयचे जनतेक दिसता की गोंय हें परतें गोंय करुया, मेक गोवा गोवा अगेन. तें करपा खातीर आमकां आदार मेळपाचो आनी हें जावपाचें. पूण जालें कितें हातूंत की हो हाका घेता म्हूण तो ताका बोवाळ मारता. सगळें प्रेसार वता. प्रेसाक टॉपीक मेळटा. आज मेरेन हांवें ही व्हडली रिजनल पार्टी म्हणटा आनी सुभाष शिरोडकराचेर एटॅक केल्लो पळोवंक ना की तुवें तुजे चलयेक कशी हाडली काय म्हणून. श्रीपाद नायकाचेर आपल्या चल्याक कसो हाडलो म्हणून ताचेर एटॅक केलो. हांवें आयकूंकूच ना. आयकलां तुवें? काय दिल्ली वचून विसरले? हो प्रश्न आहा. हो प्रश्न म्हाका पडटा आनी म्हाका दिसता गोंयच्या जनतेकूय पडटा आसतलो. तुमकां पडना हो प्रश्न? सांगा म्हाका तुमी. काळजाक हात घालून सांगा. अरे दिसना? हें तर हांवें म्हजे बायलेक हाडिल्ली आनी कावन्सिलराक म्हणून उबी केल्ली फाल्यां. तुमी सोडपाचें म्हाका? चिंता म्हण तुमी. इझीदोराक पार्टीन भितर घेतलो, कॅन्डिडेट करूं ना, केदो व्हडलो बोवाळ जालो. केदो आनी तो ताची चलयेक घालता. सगळी येदी व्हडली जनता आसूं, 84 आमदार आसूं, एकूय मनशाक तांचे पक्षान सगळ्यात व्हडलो रिजनल पार्टी कांय दिसना. हाजेर कांयच वागडें दिसना हातूंत. हांव सारको म्हाका शॉक लागता. कितें जाय? सो खंय गेले आमचे खोसीस? चिंतूंक जाय आमी. हांवें पळयल्या कॉमेंट की हें फ्रेंडली फायट म्हणल्यार बीजेपीक हाडपाची. बीजेपीक हाडपाक फ्रेंडली फायट जाल्यार आमी कितें ते हांव ते ह्या दिसांनी झक मारता ते कितें तियात्र करता. हांवें तियात्रान काम बी करूंक ना. हांव गोविंद गावडे न्ही नाटकान काम करपी. आमी सादे मनीस. पूण वचून थंय रस्त्यार हांगा थंय भोंवता ते कितें करपाक? पिशे लागला काय सुड्यान चाब जावता? कितें रे? अरे सगळे ट्राय करता. तुमी ट्राय करा आनी जाता जाल्यार एक जाया. हें गोंयची जनता सांगता. हें कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीसाक निवडून दिले तेन्ना गोंयचे जनतेन एक क्लियर मेसेज धाडली सगळ्यांक. काँग्रेस पार्टीन पसून आनी एफर्ट घालूं येता आशिल्लो, म्हणून लोकांनी आपल्या आंगार कॅम्पेन घेवन ताका निवडून हाडलो आनी आमी तांचे बरोबर आशिल्ले. पूण थंय ते 2024च्या इलेक्शनाची एक मेसेज आहा की जाता तितले तुमी कॉम्प्रोमायज करा आनी जाता तितले कॉम्प्रोमायज करपाक प्रयत्न आमी ह्या आतांच्या एलायन्सान जे आमी डिक्लेअर केला तातूंत केल्लो. Amit, what happened between you and RG Party? Can you just elaborate? Why the alliance has been broken? सी आता तुम्ही प्रश्न विचारलो की 2 जाग्याचेर बाबा तुम्ही हे फ्रेंडली फायट कित्याक केलें. आता एज विजय बाब सेड की कितें आसता, दोनूय पार्टीचो केडर आसा आनी एज ही रायटली सेड की तें लेट जालें. आमी ते आमच्या केडराक थंय इनफ टायम मेळोना थंय तांकां समजोवपाक. सो देन वी हॅड टू टेक अ कॉल की बाबा चल एलायन्स जर तर आमी एकठांय आनी लार्जर इंट्रस्ट ऑफ गोवा आनी 2 सिटाक लागून जर तर ते करचें पडटा जाल्यार ताणें सांगलें तशें नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शनाक या. आतां अशें आनी समज जर दुसऱ्या पार्टीन समज जर हो स्टेप घेतिल्लो जो आमी घेतलो म्हाका दिसता तेय आसपाचें आज ऑन बोर्ड. जर तर आमी गोंयचें जर तर पिक्चर मुखार दवरता जाल्यार आय थिंक समवेर ऑर दी अदर समबडी हॅज टू टेक अ स्टेप बॅक न्ही. प्रत्येक मनीस जर तर आपलोच स्वार्थ आनी आपलो ताणें म्हणलें तशें की इगो जर मनीस घेवन बसलो जाल्यार देन आय थिंक वी आर बिट्रेईंग द पीपल ऑफ गोवा. आनी जर आज इगूय जाण जर बरोबर आसपाचें जाल्यार म्हाका दिसता स्ट्रायक रेट आनी इल्ली बरी आसपाची. 1 सीटाचो प्रश्न आशिल्लो तो. So you mean to say RG had kept the ego? तशें हांव म्हणना पूण म्हाका दिसता आज तुवें विचारलें की बाबा तेंचें कितें 1 सीटाक लागून केलें की 1 सीट जशें आमी आज डिले जालो आमच्या केडराक थंय समजावचें पडलें. आमचो इन्चार्ज आयलो देवर तांचोय केडर आशिल्लो. सो बट समवेर वी केम टू वन सर्टन फॉर्म्युला
की बाबा चल लार्जर इन पिक्चर ऑफ गोवा तोडया ना 2 सिटाक लागून. दिस वॉज द आयडिया. अमित बाब तुम्ही लास्ट टाइम सुद्धा तांकां रावले खूप रावले पण आता हे इलेक्शन जावन फुडली इलेक्शनां असेंब्ली इलेक्शनाक परत रावपाचें आसा काय दार बंद केली? ना म्हाका दिसता गोंयच्या जनतेन पयले मार कितें जालें तें. समज जर तर सगळे एकठांय येवपाचो एक प्रयत्न जाल्लो जाल्यार 1 सीटाक लागून जायना आशिल्लें, जाता आशिल्लें न्ही. द फॉर्म्युला वॉट वी डीड फॉर 2 सीट्स दॅट कुड हॅव बीन द फॉर्म्युला फॉर 1 सीट वीच वी हॅड ऑलरेडी टोल्ड, वी हॅड ऑफर्ड ऑल्सो. पूण जर करपाची जर इच्छा ना तेका तूं कितें करतलो? मिस्टर सागर साहेब तुम्ही म्हणले दिल्ली वचून कितें तरी चेंज जालें म्हणून तुम्ही म्हणले की दिल्लीचे विजीट आनी तुमच्या कारणान आपल्याला हाजेचे पळय हांव नको ते दिल्ली विजीट कितलेंदा जालां पूण ते दिल्ली विजीटान कोणाक मेळून कितें जालां पूण कितें जालां तें गोंयच्या जनतेन पळयलां. आमी आरची बरोबर एकवट करपाक इनिशिएटीव घेतिल्लो हांवें. ते म्हजे व्हडले आमी कशें न्ही आनी म्हजे सोयरेय न्ही पूण इतलें आसून पसून आमी हें कॉमन इंटेंशन गोंयचे जनतेचें मान दिवन की आमी एक जाले जाल्यार कितें तरी गोंया खातीर बरें जातलें आनी नव्या वर्साक एक बरी न्यूज दिवया हे इंटेंशनान हांवें तांकां काँग्रेस पार्टीच्या आमदार एल्टन आनी बाब युरी तांचे म्हऱ्यान व्हेले. आमी एक शॉर्ट मिटींग आमची जाली. ताजे मागीर ते आनी काँग्रेस पार्टीचे आमदार कितें ते उलोवंक लागले. तातूंत हांव नाशिल्लो इनवॉल्व खंय. मागीर नेक्स्ट आमी पळयलें म्हणटाले हो एक फोटो शेनवारचो काय आयतारचो खंय वता दिल्ली कितें डिस्कस करपाक तांच्या आमदारान म्हणलें की SIR आतां खंयचो दिल्लीचें ऑफीस त्या पोल्युशनान आयतारा उगडें रावता गोंयच्या SIRचे प्रक्रिया डिस्कस करपाक हें म्हाका खबर ना और इट इज बियॉन्ड माय इमॅजिनेशन. आसूंक शकता खंयचें तरी ऑफीस उगडें आशिल्लें आसूंक शकता पूण रिजल्ट कितें जालो रिजल्ट येवन आमचेरूच चडपाक लागले. ते चडपाचें सोड आरे उलया तरी मरे. 3 जाण आमी बसूंक ना उलोवंक. हांव अमित पाटकर आनी मनोज परब केन्नाच एक टेबलार बसूंक ना आमी आज मेरेन. ही लज आमकां सांगपाक गोंयचे जनते फुडें कसलें अलायन्स उलयता आमी ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स कसलें when party presidents have not met, have not even sat for a cup of tea. Forget any other thing. नाच बसूंकूच ना आमी जाल्यार आनी कितें उरलां. सो कितें जालें कितें तरी दिल्ली वचून जालें पळय ना हो म्हजो हें रे निश्कर्श काडटा हांव. आय एम कन्क्लुडींग वाय बिकॉज ऑफ द सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स एंड आय एम व्हेरी क्लियर आय एम नॉट अ लायर. आय एम टेलिंग यू आय टूक द इनिशिएटिव्ह to take them to the Congress MLAs. They met in Elton's hotel and after which I have never met them. But then I have read in the papers and I have seen on your media channel that Delhi and then coming back and my एकमेकाचेर फोड तकली. So कितरी दिल्ली जादू जालो which has made a difference. गोंयच्या जनतेन दिल्लीच्यान गोंय चलोवंक जाय काय गोंयच्यान गोंय चलपाक जाय हाजेरूय डिसिजन घेवपाची गरज आहा. तूं म्हणटलो ही दिल्लीची पार्टी हांव गोंयची पार्टी हें कशें उलयता काय म्हणून. दिल्लीचे पार्टीचो लिडर पसून गोंया आयलो हांव ताका मेळपाक दिल्ली गेलो ना मुंबय गेलो ना बेळगांव पसून गेलो ना. ती तांची आसा ती प्रभारी ती खंयची ती कर्नाटकांतली आमी कर्नाटका गेलो ना. आमी हांगा गोंयांतूच सारके व्हडले सिटीनूच बसल्या गांवांनी पसून लिपून वचूंक ना. करूया जालें मरे. सो गोंयची ही डिसिजन हें लोकल बॉडी इलेक्शन हें लोकल बॉडी इलेक्शन इज अबावट स्थानीक संस्था हांगा करप तें दिल्लीच्यान कशें जाता म्हाका कांय कळना. आनी दिल्ली जादू कितें आहा तो दिल्ली जादू पळय हो आहा मरे कितें सगळो येता तो हें लासून हुलपून मेल्या कोण कितें करता सगळें दिल्लीच्यान जाता हें गोंयचें न्ही. गोंयचे क्लब अशें जायना उजो पेट्टा तशें. आनी गोंयचे क्लबान जे बॉम्बे बंद केल्ली डान्स बार ती गोंया खंयच्या कायद्यान स्टार्ट जाल्या आनी म्हाका कळना. तुमी हें कशें विचारना हांकां गव्हर्मेंटान. अरे खंयच्या कायद्यांनी डान्स बार ती बिकिनी घालून नाचता ती आमची संस्कृतीचे उलोवपी लोक हे
खंयच्या कायद्यान बारा चलयता म्हाका कळना खंयच्या कायद्यान यू कॅन वेअर बिकिनी हाऊ यू कॅन रन अ कॅबरे इन गोवा अंडर विच लॉ आय एम अ 3 time एमएलए आय डोंट नो द लॉ and if it is banned in Bombay how it is allowed in Goa forget that now we have seen a person मिनटान हाडला तो कोण सीएमओचो ऑफिसर ठक्कर काय कोण तरी ताणें ताका बॉम्बेच्या पुलिसान धरलो गोंयच्या पुलिसान उबो रावन ताचे कडल्यान 2.5 लाखांचे कंप्युटर घेतले कितें आहा हे पळय मरे खंय आमी अकलेक पावले कोणूय येता दिल्लीवालो आनी कोण म्हणटा आपूण हाय कमांड आनी हांगा हे तांकां रेड कार्पेट घालता फ्रॉडां असली खूब आहा म्हजे कडेन आहा लिस्ट फ्रॉडांचे ते कन्व्हेन्शन सेंटर म्हणून आहा पळय तो सुरतचे जेलान आहा ताकाय लेटर दिल्लें अशें हातान घेवन सामको फोटो मारिल्लो तुमी हाडिल्ले सगळ्याक तो जेलान आहा भितर आनी एकलो हांगा तें हॉटेल आहा मांद्रे त्या हॉटेलाचो एकलो तोय भितर आहा ताणें अशेंच दिल्ले सारके फोटो मास्क बी घालून कोविडान डोनेशन दिता तुका हांव सगळे क्लब बंद जावंक जाय असल्यो कित्याक डान्स बार बी ना कितें सगळे बंद जावंके म्हणटा बंद जावंक जाय कितें खुबशे ऑपरेट जाता असले क्लब ते सगळे बंद जावंक आतां पळय तूं खबर आहा क्लब हे जे डान्स बार म्हण बायलां बिकिनी घालून नाचताली मुंबय ती बंद जाली तूं गेला डान्स बारान ना लिगल आशिल्ली ती इलिगल जातकच ती बंद जाली आतां ताणी खंय तरी वचचें पडलें दुबय गेली दुबय वचून ताणें अशें बेल्ट दवरले कितें नाल्यार अशें राखी कश्यो अशें कितें तें दिवपाक लागले आनी ते मागीर तुवें पयशान तें कन्वर्ट करप अशें तांणी सिस्टम केलो गोंयांत तो कितें सिस्टम तो हांवें पळोवना कित्याक म्हाका खबर ना हें लिगल कशें तें लिगल आशिल्लें जाल्यार हांवूय वचपाचो पळोवपाक पूण तें लिगल ना अशें दिसता म्हणून हांव वचूंक ना एक्झॅक्टली कितें आहा तें म्हाका खबर ना तूं म्हाका सांग खंयच्या कायद्यान तें बसता तें क्लब म्हणटा कितें म्युजीक जें आयकूंक येता तें एक हांगा जे परफॉर्मन्स करता ते परफॉर्मन्स एक सांग म्हाका काझाकिस्तानाचे ते डान्सर ते सालवार जाले म्हणून तुमी विचारला ताका वर्क परमीट आहा काय टुरिस्ट विजाचेर आयला ते हे प्रश्न कोणें करप फाल्यां हांव चॅनल घालचो पडलो आनी नाजाल्यार हांवूच रिपोर्टर जावचो पडलो पयलो क्वेश्चन ताका की तुका वर्क परमीट खंय आहा ताका वर्क परमीट आहा ते आयला टुरिस्ट विजाचेर आनी हांगा नाचता पयशे घेता आनी वता घरा हें असली इकॉनॉमी करपाक हे आयल्या हें टुरिजम आमचें हे कसली हें तें स्पिरिच्युअल सर्कीट हें अरे हांकां हांवें आज चॅलेंज केल्लें आहा आमचे व्हडले लिडराचो बापोल भाव हे डान्स बार चलयता सगळ्यांक व्हडले आडफळ्या बागान ना म्हणून सांगचें फोटो दाखयता हांव तुका आतांच ना म्हणून म्हाका रिप्लाय आहा खंयचे मंत्र्याचे मुखेलमंत्र्याचे PCC तांचो तो कोण प्रेसिडेंट आहा तो अध्यक्ष हाड म्हणून दाखय तुका फोटो सांगचें ना म्हणून फ्रेश फोटो आहा सारके सारके नवे आहा फुडें सांगता तुका हांव हे इशून लुत्रिया म्हणटा ते लुतरा म्हणटा तांकां वॉन्टेड केल्या तातूंत आनी एक पार्टनर आहा ताचें नांवूच येवंक ना FIRानूय नांव येवंक ना ताजेर कोण उलयत ना म्हणून सांग म्हणून हांव दाखयता कशें आहा तें आनी तो क्लोज आहा जे कोण चलयता गोंय म्हळ्यार सरकार म्हणना ऑफिसर हाजेर हांव आय एम नॉट पॉयंटींग आउट म्हाका तें मुखेलमंत्र्याचेर तशें उगीच फार मारपाचो ना कित्याक आय डोंट हॅव प्रूफ ऑन दॅट पॉयंट बट कोणाक तरी इंट्रस्ट आहा ताका शिल्ड करपाक ही हो म्हजो चार्ज सरकार ना म्हणजे आज सकाळी मुद्दाम हांवें म्हणिल्लें तें मोठ्यान रिप्लाय येता काय म्हणून आतां मेरेन काय येवंक ना फाल्यां येवं फाल्यां दिवया 20 तारीख मेरेन आमी एक्टीव आहा इलेक्शन झगडुया डान्स बारांचेर चल जिल्ल्याचेर सांग BJPक चॅलेंज आहा जाल्यार डान्स बारांचेर जिल्ला इलेक्शन झगडुया आसा कापाजदार चोरयांचेर डकॉयटी जाता ताचेर इलेक्शन झगडुया हे इश्यूचेर आसा नोकऱ्यो विकल्या ताचेर जिल्ला इलेक्शन झगडुया तरणाट्याचो फुडार आसा कापाजदार सांगूंक म्हाका पर्याय ना कित्याक ते फुटले हे दिल्ली गेले ते दिल्लीचे फोटो काडले कसले रे हे हो पर्याय म्हळ्यार तुमी हुशार जनतेची फकाणां करतात की तुमकां पर्याय ना म्हणून तुमचे नाक दामना तोंड उगडें जातलेंच म्हणून ही दादागिरी जाली म्हजी ही लोकशाही आनी सेकंड हांव गोंयचे जनतेक याद करून दिवंक सोदतां हांगा EVM ना सो एवरी वोट मोदी हें जावचें ना हांगा छिक्को आदलो भशेन सो ते छिक्क्याचेर
कॅट करूंक मेळना. मारलो तो पावतात आनी तो मेजतात. सो जनतेक चान्स आहा दाखोवपाक की गोंयांत शांती आसा आनी नव्या वर्साक आमकां नवें कितें तरी जाय बाय वीच गोंय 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 उरचें. ताचे खातीर मत मारचें. कितले सर. मतदारसंघात म्हणजे तुम्ही दोन्ही कॅन्डिडेट आसात. सर तुम्ही आज आरजीच्या अगेन्स्ट उलयतात पूण एक टायम असो आशिल्लो तुमीच आरजीक बी टीम म्हणटाले आनी तुमीच तांकां अलायन्सा खातीर घेवन येयले. सो कितें चिंतून तुमी तांकां घेवन येयले? पळय एक्झॅक्ट राजदीप नायकान काल उलयला पळय तेच चिंतून हांव घेवन आयलो. कसलोच कनेक्शन नासतना कसलीच सोयरीगत जायनासतना रस्त्यार टॅक्सीवाल्यांचो मोपाचो इश्यू घेतना हांव मनोज पेडणेक मेळ्ळो. ताजे वयल्यान थंयच्यानूच एक हें जालें की तुमी कित्याक एक जायना, सगळे एक जावन कित्याक जाय. हांवें तें ब्रॉडन केलें की आमीच कित्याक, काँग्रेस कित्याक न्ही. कित्याक हांव काँग्रेसी कडेन हांव म्हणीत आहा खुबदां की हांव काँग्रेसी कडेन टायड अप आहा टील 27. दॅट इज अवर प्री पोल अलायन्स. सो तांकां कित्याक सांगचें न्ही. आतां तातूंत म्हजी चूक जावंक जाले आसत की आय शूड हॅव स्पोकन टू द प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी. आय स्पोक टू MLAs थिंकींग MLAs आर कलिग्स एंड दे वील कन्विन्स अशें म्हाका दिसलें. आतां ताजे खातीर मे बी डिले जाली. पूण एक इश्यू जालो की काँग्रेस पार्टीचे केडरांक सेन्सिटायज करपा खातीर ऑन द नीड ऑफ एन अलायन्स हें करपाक मातशें आमी कमी पडले आसत. तातूंत आनी एक कारण आसूंक शकता. म्हाका तितलें मातशें ते एक्सेप्ट करतात. म्हजेरूय खूब लोकांचे भितरल्यान जळटा, हांव जाणा जळटा आनी साहजीक आहा असो बोवाटो चड उलयतकच जातात तें. पूण त्या आसतना पसून काँग्रेस म्हाका मातशी टॉलरेट करता कित्याक हांव तांचे बरोबर सारको रावलो आनी 24 हांव तांच्या इलेक्शनाक हांवें तांकां आदार करपाचो जो कितें जाता तो केल्लो. सो तांचे ते खासदाराकूय खबर आहा कॅप्टन मिरियातो. आतां हांगा हांचे पक्षाचें कितें जाता हे उबे राविल्ले तांकां उडोवपाक अशें लोकसभेच्या इलेक्शनाक गोंयचे जनतेन दाखोवन दिलें की वोट स्प्लिटरांक आमी मत मारचें ना म्हणून. आनी थंय आमकां तोय रिजल्ट आमी पळयलो. तूं म्हणटलो कितें, तूं व्हडलें उलयता, तूं कित्याक उबो रावना. हांव उबो रावना कित्याक म्हाका वोट फोडूंक नाका. सिंपल कॅल्क्युलेशन. तूं म्हणटलो तूं 3 सिटाचेर उलोवन शापतां सांगता. 3 सिटाचेर उलोवन शापतां सांगता कित्याक म्हणजे इंटेन्शन वोट स्प्लिट करपाचें ना. सी इट इज नॉट दॅट आय डोंट हॅव ट्रॅक्शन. आय हॅव ट्रॅक्शन इवन इन डिस्टंट एरिया ज्यो आमी कॉन्स्टिट्युएन्सी घेतल्या पळय त्यो तुका दिसतल्यो की अश्यो खंयच्या खंयच्यो त्यो साश्टींतले म्हजे शेजाराक एकूच लागती. मये म्हणटा म्हणजे शेजाराक जायना तें. कारापूर सावण म्हणटा तें पैंगीण म्हणटा आनी खंय खोल्ल्यो बोलतात कडेन. नथींग टू डू वीथ जियोग्राफी. इट इज अबाउट ट्रॅक्शन आनी वी हॅव द ट्रॅक्शन. बट वी टू टेस्ट अवर इगोज or our capacities, we don't want to spoil the entire picture. Entire picture, people want unity. The idea of Goa is the idea of unity. Unity of all religions, harmony, progress, tolerance. फक्त दुसऱ्याक घाटी म्हणलो तूं बरो जायना. तुजे पॉलिसी आसपाक जाय. मायग्रेशन जेन्ना जाता सोशियोलॉजिकली मायग्रेशन इज अ सायन ऑफ प्रोग्रेस. पळय हांव कितें उलयतालें. आमचे गोंयकार लंडनाक वतात. कित्याक वतात? कित्याक गोंयांत सरकारान एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ओ प्रोग्रेस ओ विकास जावपाक कांय दवरूंक ना चॅनल्स. पुर्तुगेज सरकारान आमकां तें पोर्चुगीज पासपोर्टाचें प्रोविजन दिलें आनी दॅट बिकेम द एंट्री टू EU. ते करून गोंयकार खूब जाण ते घेवन थंय गेले भुरग्याच्या फुडारा खातीर. तेय इमिग्रंट जाले. तशें हांगा इमिग्रेशन जाल्लें. सो आमी फक्त कोणाक गाळी मारना. सोल्युशन घेतलें अशें आमी चिंतचें पडटलें पॉलिसीज घेवन. आनी आज तुका दिसलां आसतलें की फक्त ओरिजीन उलोवन जायना. इट हॅज टू बी कॉम्पॅटिबल विथ द कॉन्स्टिट्युशनल रिक्वायरमेंट्स. आमचे फायनली देश चलता Constitution. We cannot think ultra virus to the Constitution, especially those who make laws. So whatever is constitutionally compatible, only that can become a solution. आता हातून प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हळ्यार स्थानिक मनशाक प्राधान्य दिवप हें आमचें आहा आनी आमी ताचे खातीर पॉलिसीज घालतात. हांवें 80% प्रायवेट सेक्टरान
एम्प्लॉयमेंटाक कंपल्शन करचें हें हांव मूव करीत आहा आनी सदांच सांगता की बीजेपीचे दुसरे सरकार उत्तराखंडात आनी खंय ते करतात तुमी कित्याक करता काय म्हणून तेन्ना बाबूश पंचारात उबो रावन कितें सांगता की हें कॉन्स्टिट्युशनान बसना सेशन सोंपतकच मुखेलमंत्री म्हणटा हाजेर विचार करूं येता परते घालता हांव बील तें पोकोचें अशें जावंक ना लॅब्स जावंक हांवें दिवं ना आमचें कसलेंच मातशें हाजेर तुमी स्टडी करा बिटवीन लॅब्स बिटवीन किपींग द बिल अलायव मेनी इश्यूज टू आय एम नॉट वॉन्टिंग टू डू अ तू मे ऑन core issues. I am trying to say that unity is the need of the hour. For unity we had come together. Then they went in between to Delhi and the unity got over. This is the sequence of events. Yes or no? Or have you, तुम्ही सगळे जर्नलिस्ट तुम्ही पळयला तुम्ही म्हाका सांगा की हांव उलयता तें फट चूक आनी गोंयचे जनतेन मागीर डिसायड करूं कोण बीजेपी कडेन चड कितलो लागीं आहा तो कित्याक पोस्ट घाले न्ही फेसबुकाचेर म्हणून ते सत्य जायना हिटलर घालतालो हेल हिटलर हे आमी आर्यन सगळे जाले तशें जायना तें हांगा डिस्कस करपाक जाय डिस्कस करपाक बसपाक तयार ना जाल्यार कशें जातलें कसली लोकशाही आमी आयकूंक जाय मरे आतां हांव व्हडली फिलॉसॉफी उलयतां तुमी म्हाका सांगा हांव आयकून घेवंकूच जाय तुमचें आयकूनच घेवपाक तयार ना जाल्यार कशें जातलें फुडें वतलें कशें आमी आनी गोंयचो फुडार कितें आमी आमचे दोग तीग जाणांची बोडक्यो फोडपाच्यो तरुण पिळगेचो फुडार न्हिदोवपाचो इज दीस वॉट वी आर फायटींग फॉर इज दीस द पॉलिटिक्स ऑफ गोवा थिंक ऑफ इट मरे तुमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम प्रोग्रामा खातीर कॉमन मिनिमम सिटींग जाय ना तुमचो प्रोग्राम कसो आमचो आहा आमचे मुद्दे कितें आमचो मुद्दो होच सांगता तुका जिल्हा इलेक्शन इज द थर्ड टायर ऑफ डेमोक्रेसी इट इज अबाउट एम्पावरिंग द इन्स्टिट्यूशन under the 73rd constitutional amendment. There are lots of provisions to empower it, not implemented. MLAs don't want to give powers to Zilla. They want to Zilla elections to be fought very keenly. Constituency width and breadth is almost the same as the assembly constituency. Almost, maybe a little less. But इतले आसून तांकां power दिवप ना. आमी clear cut सांगता as a alliance की we will आमचो सरकार येवपाक जाय तेजे खातीर. जिल्ला येवन जावचें ना. सरकार आयलो आमी RDA बरखास्त करतात आनी राजीव गांधीन केल्ले 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटान जे जिल्ल्याक पावर दिवंक जाय ते RDAचे पावर आमी तांकां दितात हांव तुका प्लॅनिंग म्हणना फायनान्स म्हणना तशें पळोवंक गेले जाल्यार जिल्ल्याक खूब पावर आहा ते सगळें केलें जाल्यार हांकां कांय उरचें ना ते परवणी हें जातलें दुकान बंद जातलें तें दवरून को एक्झिस्ट करप As you were speaking here, the tourism department and other authorities concerned, they are carrying out a demolition of Romeo Lane Club in Bagator. Yes. Do you think that it is too late? No, it is to divert the topic by bringing bulldozer Raj. This UP Chief Minister's bulldozer Raj is a way of diverting issues and creating sensations. Tell me one thing, Romeo Lane, I've got no relations with Romeo Lane. I've got a case in which I have given yesterday, a restaurant in Ozrant, Bagator, where a demolition is pending since June of 2025. I raised the matter in the house. Assurance was given. It's running full swing. It is the next disaster waiting to happen. Will they demolish that? Or is this another way of increasing dhando at the year end? आता सगळं कितें आतां तुवें म्हाका घाला पळय तूं हुशारगिरी करता तूं सगळें 12 बंद उडोवप करना हांव 12 बंद उडोवपाक आय डोंट वॉन्ट टू किल द एंटरटेनमेंट इकॉनॉमी बार न्ही सर डान्स बार म्हणटले डान्स बाराक हांव खंयच्या कायद्यान ती बसता ती म्हाका सांग तूं बाबा कायद्यान बसना आनी हफ्तो घेवन ती चलता जाल्यार ती बंद पडूंक जाय खंयच्या कायद्यान बसता ती म्हाका अजून खबर ना तूं मातशें फायंड आउट कर आनी सांग म्हाका भायर हांवूय उलोवपाचें बसता जाल्यार ती कित्याक मुंबय जर ती अलाउड ना जाल्यार गोंयांत खंयच्या कायद्यान अलाउड आहा ती So my last question, who is responsible for this 25 deaths according to you, both of you? The government of Goa and the 4-engine Sarkar, the MLA is of the BJP, the Panchayat is of the BJP, the government is of the BJP and the central government is of the BJP. How it was allowed on the salt pan? It is a salt pan.
It is a protected area. No development can be allowed on the salt pan. How was it allowed? Was it being done in a hidden way? No, it was done in full. It has been awarded by Times of India for कसले तरी best imaginative way म्हणून कितें रे बाबा हें कोणाक दितात आनी कितें दितात हें तरी मातशें चिंतूंक जाय. Most prestigious award. I don't want to name institution, but unfortunately this is the fact that तांकां कसलें अवॉर्ड दिला ते खंय रे ते आयलंड रेस्टोबार salt panacher illegal bana, but now the island restobar aims to redefine the way people party. So this is the redefinition of the party, that you get going to that. And हाजे खातीर मागीर कितें ताजे सिस्टर कन्सर्न आहा ते मोडप. आतां आनी एक सांगता तुका ताजे फुडें लिलोला म्हणून मांद्र्या ओन्ड बाय द सेम पीपल मोडटलो मुखेलमंत्री खूब आहा तेंचें सादेला ते आतां घालूंक सोदता हैदराबाद, रांची आनी आग्रा. व्हडली सिंडिकेट ती बारीक न्ही ती. आनी तातूंत जे मनशाची नांवां घालूंक ना ते मनीस खरे व्हडले आहा. हे धांवल्याचे बुराटे. देवेंद्र फडणवीस तुमचो प्रभुदेसाय डेमोलिशन ऑर्डर येयला एमएलएची तेजेर पासून कितें जातलें म्हणटा कारवाई ह्या बुलडोजर राजात एक बरें सांगता एमएलए गोंयकार आनी आमचो कलीग सो ताका कितें टार्गेट करुया आमी हे आतां मनोज परमाच्या भाशेन ताकाच टार्गेट करुया हे भायल्यांक. आमी आज आयच्या दिसा एमएलए फाल्यां मागीर म्हणटले की विजयान हे सगळें जिल्ला कडून आपल्या हॉटेलाचेर आयले ताजो काय तो लेट लॉ फॉलो घालना म्हणटकीर लोकल काय भायलो तो कोण भायलो मेन पार्टी कोण आहा भायलो लोकलांक हांवूय म्हाजो फावरात मरे पळय लोकल येदो असो फुडतात म्हणून बांदता हे सेर्दाबादी रेस्टॉरंटांनी बरें नुस्तें बरें मेळटालें ते फुडतात अशें हें घालून डेमोलिशन केलें. कितें शेक आसलें शेक हें कितें सॉल्ट पॅनल आयलंड रेस्टोबार ताका एवॉर्ड दिला टायम्स नाव टायम्स कितें तेंगे वो कोण तो भायलो तुमी म्हणटा तो असेंब्लीन नाव येयल्लो तो ना हो असेंब्लीन ना पूण आरओसी म्हणून आसता रजिस्टर ऑफ कंपनी सारको रिफ्लेक्ट जाता. आमी देवेंद्र Your response to which question? Which question? 25 is last responsible. आता पयर हांवें सांगिल्लें की हे जे आतां रोमियो लेन आहा पळय रोमियो लेनाची जेन्ना इन्सिडंट जालो पावणे बारा इन्सिडंट आनी ताजे सिस्टर कन्सर्न 2 युनिट विच इज हार्डली अबाउट 800 meters अवे that full music was blowing till 3 AM in the morning. So what police was doing? दुसरें म्हाका सांग आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागना हें वायलेशन ना अंडर कोड ऑफ कंडक्ट दॅट इज फॉलिंग अंडर पंचायत न्हू. सो हाजेर मुख्यमंत्री उलयत ना. आतां हो इश्यू ग्लोबल जाला बीबीसीच्या फ्रंट पेजीचेर हो हायलायट जाता. ऑल द नॅशनल मिडिया इज डिबेटिंग एट प्रायम टायम म्हणून ते फोकस डायवर्ट करपाक आनी कितें तरी बेश्टें टेम्पररी मोडला. आता the whole country's citizens are facing problem because of Indigo. As every day about 1000 to 500 flights are getting cancelled. And as Lok Sabha discussion कसले वंदे मातरम. ताचेर इंडिगोचेर कोण उलयना पूण लुत्रा भाव इंडिगोच धरून देशांतल्यान भायर गेले. हे कशें शक्य आसा? So I think as he said ki this is a big syndicate. बेश्टे ते अटेन्शन डायवर्ट करपाक ते आज थंय ते बीन 150 मिटरां पळयताले कितें 150 मिटरूच कितें मोडला एक ना आनी 3 आसा ताची ती सगळी मोडची मरे त्या भागातोर क्लिफाचेर एवरीथिंग इज इलिगल. सो वाय गव्हर्नमेंट अशे इन्सिडंट जातकीच आतां याद करा 3 म्हयन्या पयलीं जेन्ना ती बर्निंग बोट तुमी हाडिल्ली बर्निंग बोट फातोडेचेर तिका 3 वरांचेर उजो लागलो आणि त्या धडे वयल्यान ती ह्या धडेर आयिल्ली 2 नॉटिकल मायल दॅट बोट ट्रॅव्हल्ड विथ फूल फायर. आनी आमी पळयलें की कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची जेन्ना टग आयलो तेन्ना ते पालोवपाक तातूंतल्यान उदक सुद्दां येनाशिल्लें. ताच्या उपरांत आमी पळयलें फेरी बोटीक उजो लागतालो बालदेन न्हंयचेच उदक काडून ते मारताले बालदी घेवन हें तुमी पळयलां. आफ्टर दॅट आमी सरकारा कडेन ऑडिट मागिल्लें ऑफ फायर सेफ्टी ऑफ ऑल द टुरिस्ट
spots. Now this so-called salt पेनाचेर बांदिल्ले illegal structure also is a tourism activity. So सरकारान हाजे सेफ्टी ऑडिट कित्याक करूना? आमी पयर डिमांड केल्ले की गोंयांत जितले टुरिझम स्पॉट्स आसा, रेस्टॉरंट्स, क्लब्स, नाईट बार्स, वॉटेवर आसतली नाईट लायफाची, ताजे सेफ्टी ऑडिट सरकारान व्हाईट पेपर हाडपाक जाय. दुसरें, तांचे एक्सायज लायसन कोणा कोणा दिला हे म्हाका दिसता टेबल करपाची गरज ना, तांचे बंद करा मरे तुमी. आनी तूं पळय मॅक्झिमम सगळे हे दिल्लीकार, मॅक्झिमम सगळे भायले लोक. कितें असो इन्सिडंट जालो, 1 वराचेर उजो पेटलो, तो 7ची फ्लायट धरता आनी फुकेट चलता. ही कितें? आनी ताका म्हणटा आतां इंटरपोलान आमी ताची हें घातलां, लुकआउट नोटीस. हो दुसरो नीरव मोदी, ललित मोदी पळय देश सोडून गेलो, हो तसलो प्रकार आसतलो. थँक्यू. आता मला एक माझी ऍडवाइस तुमकां, संकल्प आंबेडकरान 5 ऑगस्टाक हो इश्यू रेज केलो. याच हाजो 6 ऑगस्ट हांवें प्रुडंटाची न्यूज पळयली. आता संकल्प आंबेडकर आसा मरे, हा तेच मत आसा काय परिवर्तन जाला? मागीर विचारा ताका. आनी हांवें याद केली सांगता ताका. कित्याक ताणें खूब उलयल्लें, ताणें उलयल्लें तें सगळें सारकें जालां. ताणें तसो जर पळोवंक गेलो जाल्यार संकल्प आंबेडकराक दूरदृश्टी आहा. कळ्ळें तुका? ती दूरदृश्टीचेर ताजें आतां ओपिनियन तशेंच आहा, काय तें बदलना. दिल्ली बी वचून तूं जाणा आतां कशी ओपिनियनां बदलता ती. दिल्लीचे एक फ्लायटीन खूब चेंज जावंक शकता.